bisa berarti keselamatan tidak makni untuk bisa tersentuh biar bobo Malaysia dapat dengan salam Indonesia terus tidak dapat dengan salam Indonesia dan so kesampaian dan saya kesampaian kami maaf. Bapaji, Adi Putaji, Adi Puminut Paji Nabi. Anja Sumir Tutupri Pacipurpa, Dewa Soto, Adi Puminut Paji Yatwa, Kunce So Bayasu, Tutupri Paji, Juga Bapak Sahabat Bidino, Itu Su Pasta Banatu, Anghaitale, Aikini Soto Foundation, Yukari Space Department, Buktin Betonia, Special Site Bukit Atlasa, Korea Serta Bangku. Ini mencakuti Dono, Asal, Yesus aku di dalam tersedas, kami saprak terkena. Tutsi Yukari Soto Yesus, Angga Krista Kini Tati, Seru Sutauti, yang Yesuti, Amsubuk Tumadati, Udi dan tersedas, kami acara terkena. Tutsi Yesus, Amka, Awat dan Doktoruti, kami hancur, Cibit, Islam Insu, Krista Terkena, Layat Serupa, Indonesia Sampai Dalamnya. Indonesia Sebenarnya, Berapa Titik Berdua Sebenarnya, Amsur Sebenarnya, Boleh Pro, Boleh Media. Amat menurut Saudara Mulia, Kau Bakti Serbeda Kota, Adi Purna Pada Video, Menjaga Dia Sahur Cinta, Pada Sibur Pada Sahur, Wali Pada Adi Baru Sibur, Adi Bayi Di Bakti Pada, Guru Sahara, Guru Sahara, Guru Sahara, Ya Betul Adi Sudah Sahara Beri, Setelah Guru Sahara Dokter, Adi Purna Pada Video, Menjaga Dia Sahur Sebut Pada Lagi, Ini Dikira Purna Dokter. Serpotretati Amcita Kultur, Ani Amci Patta Buksun, Amtor Sastaja Cimita Toko.
तुझ्या कष्टावरणाच्या उकडासाक वो वचनाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान पडून दवरलाय. या तुझ्या मासारक्ताच्या यत्न जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुझ्या सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक पवरो. हे तुझ्या सलामान आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो पापाचो पवित्रतेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सास्ताच्या सास नांव. निर्गमन पुस्तकांतले वाचा. तोवर मोजे सव्वीस वरांचे सर्व आनी सर्व कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांक एका कड्यान जाप दिवन म्हळें, सव्वीस वरांक सांगिल्ली सर्व उतरां आमी पाळटल्या. देखून मोजे सव्वीस वरांचे सर्व उतरां बरोवन जालीं आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें आनी दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायेलाच्या 12 कुळयांक 12 पात्राचे खांबे उबारले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या बऱ्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होमबली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सव्वीस वरांक शांती बली भेटयली. मोइजे रथांतले अर्दे काडून एका आयदनांत घाले आनी उरलेले अर्दे रगत वेदीचेर शिंपडायले. ताणें सोयऱ्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वाचून सांगलें. ताणें जाप दिवन म्हळें, जें कितें सव्वीस वरांक सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्या. आमी ताका विधेय जातल्या. उपरांत मोइजेन रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिंपडावन म्हळें, हें तें रगत सव्वीस वरांक त्या उतरां प्रमाणें तुमचे कडेन केल्ल्या सल्ल्याचें. देवाचें उतर हें. Salvone
केळियो आंबोळ्यो ताच्या सगळ्या लोकांक हांव पाळटलो सर्व Ebrahim बरयल्या पत्रांतले वाचा बाबा भयणीनो एजकस लागल्या बऱ्या वस्तूचो श्रेष्ठ यादाक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड परतो आनी चड संपूर्ण पवित्रांत उतारलो वो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदलो न्हय निजायती तो सश्टे सोसले आनी एकच फावटी भोव पवित्रांत तो भितर सरलो सदासताना बोकड्यांचे आनी पाडक्यांचे रगत घेवन न्हय बगार आपले सरगत घेवन तो भितर सरलो आनी ससनाक बालता ती चडवून ताणें आमकां जोड दिली बोकड्यांचे आनी पाडक्यांचे रगत आनी लासलेले पाडयेचो खबर भ्रश्ट जाल्ल्यांचेर चिड्डयल्या वेळार कुडीचे अशुद्धपण काण तांकां पवित्र करूंक शकता जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्तांत आनी ती कितली वर्ती सतत आसची ना ससनाच्या आत्म्यावरवी ताणें आपणाकच एक कथाबी बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणाक करण्यात म्हणजे पातकात आमची अंतःकरणां नितळ करून जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली या पासत तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ पोरण्या कराराकाल आदारल्या अपराधांची त्याच्या मरणावरवी सुटका मेळोवन देवान आपल्यात तांकां बसयलेले ससनाचे दायज लागच्या तो एक वाट जालो देवाचे उद्धार हें देवाचे उद्धार तो आपल्या शिसामोतल्या दोगांक
ताणे अशें सांगून धाडले शहरा भितर वचा थंय कांदाक उदकाचो पडसो दवरून येतो एक मनीस तुमकां मेळटलो ताच्या फाटल्यान वचा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या दर्याक अशें सांगा मेस्त्री म्हणटा म्हज्या तिसरां सांगता पास्काचें जेवण जेवचें म्हजें जेवणा जालें थंय आसा थोड सगळें मांडून आयते गेलें व्हड वाडयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो थंय तुमी आमकां जेवण तयार करा शिस्त बायसर गेले आनी शहराक पावले थंय ताणे सांगिल्ले भशेन तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्काचें जेवण तयार केलें ते जेवणां आसतना ते सोलमुटो घेतलो आनी घरकां दिताच तो मोडलो आनी आपल्या शिसाक दिवलो म्हणलें घेया ही म्हजी कूड उपरांत ताणें कास घेतली देवा घरकां दिताच ती तांकां वांटली आनी ते सुमेस्त तांचे पियेले आनी तांकां तो सांगी लागलो हे म्हजें रगत सोडलो करता सुमेस्त मनशां वचत वाडयलेलें सदस हांव तुमकां सांगता देवाच्या राज्यांत नव्यान येसर ह्या फुडारा कापडाचो रोस हांव पिवचो ना उपरांत गीत गावन जाताच ते ओलिवे दोंगराक बायसर गेले देवाचें उदक पवित्र युकारिस्त संभ्रामचो मात्र न्हय जियोचो पवित्र युकारिस्त संभ्रामचो मात्र न्हय जियोचो ही उतरां कार्ल आकुतीस पवित्र युकारिस्ताचो विशेष भक्त थोड्याच वर्सां आदीं ताका पापा फ्रांसिसान वागेवत म्हणून पासारलो एक तरणाटो वागेवत आनी थोड्याच म्हयन्यांनी म्हाका दिसता ताका सात म्हणून वासाची प्रक्रिया जावची आसा आनी ताणें पवित्र युकारिस्ता विशयांत जायते संशोधन केल्लें तो वृत्तेन एक इंजिनियर आनी ताच्या व्हडल्या जिविताच्या अवधेंत सरीसुमार 17च्याकय चड वर्सांनी ताणें युकारिस्ताची अजापां सांगाता घालून ताचीच एक वेबसायट घालून करून सगळ्या हाती घेतिल्ल्या त्या उद्या पावलो रागात वाडले आनी ताच्या हातान पावलो थंयसर आशिल्ल्या मेजाच्या तुवाल्याचेर आमी नॉर्कोस म्हणटा थंयसर ताचेर पडले आनी उपरांत त्या विशयांत चडीक समजणी काणकेल्या त्या झाडाच्या बाबसाहेबान तें अधिकृत अजा म्हणून मानून घेतलें आनी ताच्या उडासाक आनी हेर कारणांक लागून पवित्र सभेंत जेजूच्या कुडींत ताचें रेस्त आचरण करूंक आराम केलें मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो पवित्र सभेच्या सुरवेर पावून जायतीं अजापां पवित्र युकारिस्ता पावून मेळ्ळ्यांत कोण पयलीं पातयेणी गुणी म्हूण दाखयता तांचे थंय ही पातयेणी चड करच्याक जेजू ही अजापां घडोवन हाडल्यांत पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आज आमी संस्कारचो ह्या संभ्रमचो हो पवित्र युकारिस्त एक व्हडलें अजाप पळयला आनी एका विसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन त्या कॉन्सेक्रेशनच्या वेळार कुंडो आनी मायन जेजूचेच आस आनी रागात जावन बदलता हाच्या विरोध त्या अजाप आमकां आमच्या कातोलीक पवित्र सभेंत गरज आसा की व्हडले सवाल कित्याक म्हळ्यार आमी हरी एक वावाडटी आमी पातयेणेर हे पातयेत हांव हे वावाडटाचे संत कुंडो आनी मायन आमच्या दोळ्यांक ते कुंडो आनी मायन दिसता जाल्यार आमी वावाडटाच्या दृश्टीन आमी आमचो जेजू बरोच हजारा जावलो तूं पावोविणे पातयेत हांव एक प्रोटेस्टंट पास्टर अशें म्हणटा पवित्र युकारिस्ता विशयांत पवित्र कातोलीक पवित्र सभेंत मात्र युकारिस्ताक जेजू बरोच हजार आसा म्हणून कातोलीक मानून घेतात वय मोगाच्या भावांनो भयणींनो हें तेणें देवान ताच्या पुतान जेजू मुखार आमकां दिल्लें एक नवो सोल्लो जेजून पोरण्या फुडल्यांत पोरनो आसलो तो नव्या फुडल्यांत जेजू वरवीं तो नवो जालो जेजून युकारिस्त घडोवन आमकां आमचे थंय एक नवो करार जेजून केलो आनी ह्या दिशेन आयज दुसऱ्या वाचपांत हें प्रेमान बरयल्लें पत्र आमकां सांगता जेजूचो गुरू ह्या
पवित्र स्थान भितर रिकलो पोटल्या सोल्ल्यान आमी पळयलें जाल्यार पोटल्या सोल्ल्यान ह्या जाग आनी येर थंयसर बली भेटयताले येराच्या बातका खातीर बंदाती भेटयताले ह्याच्या पयल्या वचपांत द्वितीय ग्रंथांत ह्या विशयाक आमकां आयकूंक मेळटा थंयसर मोइसेच्या आदेशा प्रमाणे थोड्या तरणाट्यांनी पाडयांक बली जावं भेटयलें आनी ते शेळीक तांचे रागाक थंयसर अर्दे बेदीचेर आनी हेर अर्दे थंयसर आशिल्ल्या लोकांचेर मोइसेन शिंपताली आनी थंयसर सर्वेस्पराची उतरां आमी आयकतल्या म्हणून तांच्या लोकांक मोइसेक भास दिली. मोगाच्या अवधानी पिळगिनो नव्या करारा मुखार जेजून आमकां ताच्या कुडी रक्तांत दादोशी केला ताच्या कुडी रक्तांत आमकां ताणें जियोवंक आपोळ दिला. तर आज जेजूच्या कुडी रक्ताचें व्यस्त आमी आचरण करतना तोच जेजू बरोच अरियेका पिसाच्या बलिदान वेळार विविध रुपांनी तो आमकां आमचे थंय हजर जाता जावं बरो आमी बेटोवच्या पिसाच्या पवित्र बलिदानांत मणयाऱ्या मुखांत आमी सांगता एक समुदाय जावन सांगता मेळटाना तो जेजू आमचे थंय हजर जाता ताच्या उतरां मुखांत तो आमचे लागीं आमचे थंय हजर जाता आनी उण्या आनी वायनाच्या रुपाक तो बरोच हजर जाता हें आमी पातळूंक जाय जाल्लें सत जुवांचो वांचेर अध्याय 6 वड 50 आनी 5 आनी 50 आनी 6 आमकां अशें सांगता मुझे मांस खरें खाण आनी मुझे रगत खरें दिवाण जो कोण मुझे मांस खाता आनी मुझे रगत पियेता तो मुझे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. कितलीं आपुरबायाची उतरां जेजूची हे सत रियेका युक्यारिस्ताच्या बलिदाना वेळार मोगाच्या भावांनी मेळिल्लो आमी समजून काडले जाय. देखून आमी समजावचो युक्यारिस्त एक श्रेष्ठ मागणे या मागण्याच्या खातीर फक्त मागणे दुसरें ना कित्याक हे जेजूनच आमचे खातीर दिल्लें व्हडलें मागणें म्हूण सांगयेत आनी जेजूच्या कुडी रक्ताक आमी हरएका दिसाच्या बलिदाना वेळार मान करता आसतना जेजून घडोवन हाडिल्लो हो मोगाचो संस्कार देखून आयच्या समत प्रार्थनेंत आमी वाचलें हो एक प्रजापाचो संस्कार मोगाचो संस्कार तुवें घडोवन हाडलाय. देखून जेजूक आज आमी विशेष रितीन धन्यवाद दिसय. त्या युक्यारिस्ता मुखार आमकां सगळ्यांची सकत व्हड मेळटा. सबार सांत भक्त युक्यारिस्ताच्या जेवणान पोशीत जावन तांचें जिवीत क्रिस्ता सारकें जावन जियोवंक तांकां साथ दितालें. किर्तनकार 30 आनी 4 किर्तनां व्हड 8 आमकां सांगता साका आनी पळया सर्वेस्पर तितलो बरो साका आनी पळया सर्वेस्पर तितलो बरो वय मोगाच्या भावांनी मेळिल्लो. त्याच युक्यारिस्तांतल्या जेजूचो स्वाद ताचे बरेपण आमी दिसपट्टें भोगूंक प्रयत्न करी जाय. त्या वेळार आमकां बरो अर्थ युक्यारिस्ताचो समजतलो. त्या पवित्र युक्यारिस्ता विशयांत बरोवन वाटिकान दुसरी महासभा आमकां सांगता युक्यारिस्त क्रिस्तांव जिविताचें उगाम आनी शिंगार. खंयसर युक्यारिस्त आसा थंयसर भवार्थी लोक आसा. तर आज आमी हांगासर आयल्या जाल्यार युक्यारिस्ताचें बलिदान आसा म्हणल्यार आमी येद्या व्हडल्या संख्यान आयल्या. जर युक्यारिस्ताचें बलिदान नासलें जाल्यार हांव आनी तुमी हांगासर आसते ना. अशें म्हणटाना युक्यारिस्त आसा जेजूनच आमकां हांगासर हाडला. देखून त्याच जेजूक आमी घरकार दिसय. पापा बेनेडिक्ट 16 युक्यारिस्ता विशयांत बरोवन आमकां सांगता युक्यारिस्त एक मोलादीक मोती मोल मातूक जायना तसलें मोती जेजू आमकां सोडून गेला. येवच्या उडार साकरा निमाणेच्या जेवणाक ताणें युक्यारिस्त घडलो आनी आयच्या सुवातेर आमी आयकल्ल्या प्रमाणे त्या पास्काच्या जेवणा वेळार जेजून युक्यारिस्त घडलो त्या निमाणे जेवणाक आनी ताणें उंडो घेवन सांगलें ही म्हजी कूड आनी तेंच आमी हरएका दिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार ह्या जाग थंय उंडो घेवन म्हणटा ही म्हजी कूड आनी थंयसर वायनान भरली खाल्स उगोन म्हणटा हे म्हजे रागात. तीच जेजूची उतरां आमी ती चेंज करूंक नात. कित्याक ह्या वेळार जेजूच थंयसर येवन उंडो आनी वायन आसलो ताचेरच मांस आनी रागात जावन पवित्र आत्म्या वरवीं तें बदलता. तर
मोगाच्या भवनाची पिढीनो आज वो जेजून बडुल्लो मोगाचो संस्कार येवकारिस्त आणि ताच्या मुखार जेजूच्या कुडी घालपाचे बेस्त आमी आज संभ्रमत आसतना आमी सुरवेत सांगिल्ल्या प्रमाणे येवकारिस्त केवळ संभ्रम सोदई म्हाका तो जियोचो आज जेजूच्या कुडी घालपाचे बेस्त आमी संभ्रमत आसतना तसो येवकारिस्त आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जियोवंक आमकां आपोडे आसा देखून आमी म्हणटा आमकां अनेक येवकारिस्त जावचे आपोडे आसा आल्तेर क्रिस्तूस म्हणटात देखून पवित्र स्नानाच्या संस्कारा मुखार जेजूचे पाटलाव जाताले आमकां हर एक दीस आमचे जिवीत येवकारिस्ताचे जिवीत जाय चड आनी चड जेजू बरी चिंतूंक आमी प्रयत्न करी जाय जेजून हाडिल्लो तो उजवाड आमचे थंय आसा आनी तो उजवाड आमी हेरां सगळ्यांक वांटून उडय जाय जुआंव पावल दुसरो येवकारिस्त शास्त्र बरोवन अशें म्हणटा आमी ह्या संवसारांत सोलोवपाची ताब्यांत तरी एका इगर्जेंत आमी पळयत जायत जाल्यार मदल्या जाग्यार ताब्यांत आसा आनी त्या ताब्यांत 24/7 जेजूचें मजत आसा आनी त्या ताब्यांतल्या जेजूक आमी पिडेस्तांक दिता आनी अशें म्हणटा आसतना त्या जेजूचें हजारपण आमकां हर एका इगर्जेंत अनुभव करूंक मेळटा आनी तेंचो हजारपण आमी त्या जेजूक सेवुल्ली फाटी आमच्या घरा येत आसतना तेंच मोगाचें हजारपण तेणे खातीर आमी दिवंक आसा तर आज हे तेंच आमी आचरण करता आसतना एका मनाची आनी एका काळजाची जावं खंयसर आमी वता थंयसर जेजू करया कित्याक जेजूनी ताका सोडून आमकां दिलें तर आज आमी हे बेस्ट आचरण करता आसतना आमकांच मोडून येराक दिवंक आसा आमच्या वायटाक आमकांच आमी मोडूंक आसा कितें आमकां जेजूच्या मोगात हांव देवाच्या मोगात हांव पयस करता तें पुराण आमी तांदूळ जावन वेगळे जावन सदांच जेजू थंय विश्वासी रावूंक प्रयत्न करूंक आसा तर ह्या येवकारिस्तांत जसा जावचो जेजू आमकां हीच कृपा दिवं दी चड आनी चड तस येवकारिस्तांतल्या जेजूक ताण येवंक लाभ येवंक आनी त्या जेजू बरी जावन आमचें जिवीत संतोशाचें पवाटाचें करूंक आमी फुडें सरया आमीन त्रिएक देवाचे आमचो आवडता विसारिया सत्पुरुषा देवा सर्वोपरा बाबा सर्वांनी तुझ्या रस्ता आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एका सुद्धा आमच्या सुना सर्वपवित्र प्यारे सोडो आमच्या एका सोडो आमच्या एका प्यारे सुसे आराम साजलो दोन सगळीच्या बाबा सगळ्या पवित्र सभेत व्हड भक्तीन मोगान क्रिस्ताक बलिदान भेटोवन आनी कशें मागण्यांत वाडवड जोडोवन आमकां शिकय म्हण मागता सोम्या आमकां मागणें करूंक शिकय बरो सरकार मेळचे खातीर बापा तूं मागणें करून अवकाश दिताना पगारकार मागणें करून कृपा घे म्हण मागता सर्वेस्परा क्रिस्त समूह प्रकट करताना
सर्गीच्या मोकळा बाबा आमची जोडीच वाकडे आम्ही विश्वासाने पातळेर तुझे मुखार दवरल्यात येवकारीस आमकां एक देणे जावं तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुजो आमी उपकार भोगताव या येवकारीसान त्याचे सोदईक आमची भक्त सडय आमी सदांच येवकारीसान त्याचे सोबती जावं आनी आमचे जिवीत दिसान दीस तुझ्या पुताक साक्ष जावन जिवचे दसरे जावं दी आमची मागणी तूं मानून घे आमकां गरज आसची कुडी आमची बरी भलायकी मोतीचें समाधान आनवर अवकाळांतले राखोल व्हरून सदांच तुझ्या भक्ता सांता दोनीची बरी देख आमच्या जिवितांत नियाळ ह्या प्रमाणे आमचे जिवीत जिवोवंक आमकां तुजो आदार लाभय हे मागणे आमी करता तुझ्या पुता जेजूचे नांवान तुझ्या महिमेचे
तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याकडून ही देणी पवित्र करून आम्ही मागताव जाऊन दी आमकां आमच्या सोन्याची जो क्रिस्ताची कूड आणि रगात आपले सुशेन गस्त मोराट सोपेच्या आधी ताणे उडवलेलो तुका आधी पासून तो पडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आणि म्हळे ओ तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच पोरीच्या माणसातच ताणे आज घेतली तुका आम्ही आधी वाचलो ही आपल्या शिसाक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि आपले घेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नोव्या आणि साश्टी कराराची रगात पातकाची मोक्षणेमेंटच्या तुमचे बसोत आणि समेस्त तुमच्या बसोत ते मारून तुले हे म्हज्या उघडा साखरा Babat so good pergat dunya Soya Jesu ami ho kata kami pasite pireta kite kokitu oi baba आणि सोडवण्याची आज तुमका समर्पित आहोत तुझे कार्य उभो आणि तुझी सेवा करो आमका भाव केले देखो आम्ही तुका दिन वाचतो आणि जेजूची गूढ आणि रगा देवतेले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्यावरून एकठांय करो आम्ही नम्रतेने मागतो सर्वेस्परा अज्ञात तुझे विस्तारले तुझे पवित्र बेसो उपास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगवान बाबा पेट्रो पौलो आमच्या गोडी बाबा आणि सगळ्या सगळे वर्गां बराबर तिका प्रतिभोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून वेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तान तुजे पचडीत मुखामळ पडोवंक फोव कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरी देवाचे माया सांगाती भगवान जुसेफ सपती भगवान धर्मदूत सांत आंतोन आनी सर्वकाळी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां मांडोली तांच्या संगतांत तुजी महिमा गमूक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू उदय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोपेदार बापा सर्व नरांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोय्यात आमकां शिकयलें तें मागणे आमी सांगत आहोत आमच्या बाबा सर्वेच फळा सर्वांनी आमकां निवार दया करून या जिवितांत समस्त कायमखातीर सर्गीचे भाग आणि आमच्या सर्वोदराचे जेजू क्रिस्ताचे येणे रोषानंतर गेल्या आमकां तुझे उदार काकुटी सर्व पात्रांतली सुदय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय सोमी आमच्या जेजू क्रिस्ताचे तुझ्या धर्मदूतामुळे तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या वाक्याचे न्हय पूण तुझ्या पवित्राच्या वावरताच्या दीस तुका आणि तुझ्या उशेप्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटात सांबाळ तुझी येदाय नाच पडचली दाय सस्ताच्या सस्नाक आमीन सोम्याची शांती
सदा काळ तुमचे सोबत असो. एकामेकांना शांती दिला. पळय आज जो देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटाली त्या शेळयेच्या देवळाक आपयल्यान ती सुवारी. तुमच्या उदरात सदा भलाई केली.
सर्गीचे जेणे फावो केल्या सदांच फुड्या रुपात आमची आत्मी घटाय जाल्या आमच्या काळजान दैवीक संतोष दिल्या आर्गां दिवचे देणे दिल्या प्रार्थूया. बापा, शासनात तुझ्या दैविक सुखात वाटो घेऊ तू आमकां पळयताय. तो दीस पावसार माईपासून तुझ्या भुरग्यांक ह्या वेळी बोंगण एकठांय करून त्या सूत्रावरच्या त्या सुखाची सुकोडपण जेजूची आमोली कूड आनी रगात तू आमकां दिताय. दिनवाशी काळजांनी आमोगाच्या जेवणाक वाटो घेतल्या आमास मेस्ताक तुवें बसयलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणात पावय. ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर पळय. सर्वे स्वर तुमचे सोपे आसो. आणि सर्व देव बाप आणि दूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो. बसवल्यात ख्रिस्ताच्या मुखांनी शांती तुमकां धाडटा. आज तागेंद्र सर्गेवरून दिसाच्या बलिदान भेटवून सांगली म्हणून आमच्या खातीर मागिल्ल्या पासून तांचो आमी गाभवडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. आज एका भक्तिकान नांव नाका म्हणून आयची स्वीट्स दिल्यात. ह्या भक्तिकाचो आमी उदार मनान उपकार बावडटा. आज दिसा वेळार सुमार गायन केला बाळक मरियेची फिरगस्ता जोरी. मुखेल कोण घेतला श्रीमान जोसेफ ससेशन्स देव स्तुतेन दी मांडो घेतल्यासोय आमी उपकार बावडटा. देव बरें करूं. आतां नव्यान आमी वायट सवय सुद्दां मेळोवंक एकल्याक भुरग्याचे देणे मेळोवंक 12
5 जाणांक परीक्षेंत पास जावंक तेगांचे रीण फाटीं मेळोवंक तेगांक सदनाचो बरो संबंद आसा जावंक तेगांच्यो पट्टेंतल्यो केसी इत्यादी जावंक 100 जाणांच्या मतीक समाधान मेळोवंक दोगांचे पयनाचे समस्येक परिहार जावंक 7 जाणांची पिडाशिडा गुण जावंक तेगांक गर्भांक आदार मेळोवंक एकल्याक आमाक पिवणे सोडोवंक 7 जाणांच्या घरांत तक्रार आसा ते इत्यादी जावंक एकल्याचें बिझनेस बऱ्या रितीन जावंक दोगांच्या घरांत समाधान मेळोवंक एका भुरग्याक बरी कुरूद मेळोवंक तेगांक घर जागो मेळोवंक 4 जाणांनी परीक्षेंत मुसले अंक मेळोवंक तेगांचें कसोरपण बऱ्या रितीन जावंक दोगांनी चिंतिल्लें काम बऱ्या रितीन जावंक दोगांच्या मतीक समाधान मेळोवंक तेगांक विजा मेळोवंक तेगांक 3 कुटुंबांक समाधान येवंक एका व्यक्तीची गळ्यांची दिश्ट फाटीं मेळोवंक एकल्याचें भायर पडिल्ले वस्तू मेळोवंक 4 जाणांच्या घरांत रस्त्यार दिसूंक 5 जाणांनी शिकिल्ले मतींत उरोवंक एकल्याक ऑपरेशन आसतना पिडा गुण जावंक एकल्याचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावंक तेगांक घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक तेगांचें घराचें नाम मताक पावोवंक तेगांचें पयन बऱ्या रितीन जावंक तेगांक रीण फारीक करूंक अंक मेळोवंक दोगांक मेडिकल सीट मेळोवंक एकल्याक निदेचें देणें मेळोवंक एकल्याक प्रमोशन मेळोवंक दोगांक भुरग्यांनी वडिलांक खास जावंक 2 काजार बऱ्या रितीन सोंपोवंक तेगांची शिराची पिडा गुण जावंक एकल्याचें ऑपरेशनाचे काही गुण जावंक दोगांची कामाची भद्रती मेळोवंक एकल्याक फ्लॅट मेळोवंक दोगांची फाटीची दूख गुण जावंक 5 जाणांक परगांवांत काम मेळोवंक दोगांची आर्थीक परिस्थिती सुदरोवंक दोगांचो ताप गुण जावंक 4 जाणांचे कोलेस्ट्रॉल गुण जावंक तेगांची बीपी शुगर नॉर्मल जावंक एका ल्हान भुरग्याची पिडा गुण जावंक एकल्याक ग्रीन कार्ड मेळोवंक एकल्याक लोन मेळोवंक एकल्याचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक तेगांक बऱ्या कॉलेजींत सीट मेळोवंक एकल्याक आयसीयूंत गुण जावन भायर येवंक दोगांची इंटरव्यू बऱ्या रितीन जावंक 7 जाणांचे गांठीची दूख गुण जावंक 7 जाणांक जी कृषी बऱ्या रितीन जावंक 4 जाणांची एलर्जी गुण जावंक एकल्याक कामाक मनशां मेळोवंक एकल्याचें हार्ट प्रॉब्लेम गुण जावंक दोगांक डिप्रेशनांत जावन भायर येवंक एकल्याक संपादियाचो सांबाळ मेळोवंक एकल्याचो राग उणो जावंक दोगांचे डॉक्युमेंट्स फाटीं मेळोवंक 16 जाणांनी प्रत्येक सभा करून केल्ली आसात तशेंच आश्रयाचें तसो आसा आश्रयाक मेळिल्लें कीट कायम जावं आनी आमी बरोवन घाली नातली सवाई सगळी आमच्या मदीं धाडून सांताच्या पांयां मेळिल्लो बरो मागल्या हे वक्त्या सांता सांबाळी तुज्या मागण्या वरवीं सुरू काम स्वताची गोश्टी मेळटा परिसरता उदास कर तुजे गोंयकार कडेन काम भलायकी मेळटा तूं सांबाळ करून जाता तंत्रज्ञानाच्यो शक्ती तुजो पडटा कोणे कुटुंब करतात फुडले पडयता केटे आयकतात मनी वयता कांय पडल्यो वस्तू मेळटा ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें चड आमकां मेळटा तुजे वरवीं आमकां आयकल्यार पयस जाता आनी आमच्या चड वर्सां तूं पावताय चड खातीर तुजे दवर तुजी कुमाक आमी मागता तितल्या व्हडा आशेन आमी मागता ते चड आमकां चड दीव तुजी पत्नी संवसाराक दाखय आमेन सांबाळीक तेरा नांवान आनंदभरी सांता आंतोनी मरियेच्या संरक्षणाक धर्म आमचो सांबाळस तुजे अवतारपण तुवें भेटयलें आनी तुज्या पोटान अपराध पुलिसलो संवसाराक तुवें घडयलो जोड दी आमकां मोवाळ दुखीपण आमच्या भगवत मायेचें आनी गटाय बळ आमच्या आत्म्याच्या दुस्मानाचेर जय करून नमान मरिये कृपेन बरोबर सगळे तुजे सांगाता श्रेयां भितर तूं सुदेव आनी सगळे फावट
आनंदरी संता सुखरचो ताळ्यो आणि भास सुखोचे खातीर वोट वोट लेस काय रजूस काय तिरस्कार कर सांगा दुसरीच्या वटीन दोरी कर संता पात्राच्या वसाच्या सुंदरसो परकाटोळो नासवडी नमानरी रुपये करुदे सुरुजे समाधान श्रेयामिते दुसरे आणि सुदे पॉट दुसरीचे दिस आनंदरी संता येशू ख्रिस्ता खातीर युट्यूबच्या प्रेमान साप्तास्ताच्या वटीन दोरी कर हे संता प्राजित उत्सव आणि गणपतीत्सव आमकां जवळी नमानरी रुपये करुदे सुरुजे समाधान श्रेयामिते दुसरे आणि सुदे पॉट दुसरीचे दिस आनंदरी संता तुझी संगीताय शांती कोण देवान super कटिसर वडाने तुवाय संसार आपलागी पावून प्रसारले हे तुवाय सोबत शेगुण आदारो आमकां कृपा करपी नमानरी कृपा करुदे सुतुजे सनाता श्रेयामिते दुसरे आणि श्री पॉट दुसरीचे दिस आनंदरी संता उदार प्रकटच्या कामा देवा तुका सुरकाण असंख्य जणे न्यायाच्या पक्षी बघी उदारी देवाची उदार उर्वे नाही कोण सपोर्ट काढून आमकां कृपा जळकी नमानरी कृपा करुदे सुरुजे सनाता श्रेयामिते दुसरे वसुदे पॉट दुसरीचे दिस आनंदरी संता देवासोबत तो केले बरी जेजू बाटा तुझ्या हातान घेऊन तो पाऊल जालोय कोडा मगाने तेगान तुमच्या तकासे आमकां कृपा जोडली नमानरी कृपा करुदे सुरुजे सनाता श्रेयामिते दुसरे वसुदे पॉट दुसरीचे दिस आनंदरी संता पवित्र करिस्ताच्या कामांसाठी करना नमस्कार करूना कुंगारान सुने येशू ख्रिस्त ही सासावण केले सुरू केले शिव्या प्रवर्तन पवित्र करिस्ताच्या येशू नमस्कार करून आमकां कृपा जोडली नमानरी कृपा करुदे सुरुजे सनाता श्रेयामिते दुसरे वसुदे पॉट दुसरीचे दिस आनंदरी संता मनुष्य देवाचे उद्धार ऐकून गिनकार केलेल्या वेळार दर्याच्या मस्त्यांत आमी आपण तुवें सर्वांक समजय मानान आनी काळजान देवाच्या सतन परिपूर्ण काळजान आमकां कृपा जोडली नमानरी कृपा करुदे सुरुजे सनाता श्रेयामिते दुसरे वसुदे पॉट दुसरीचे दिस आनंदरी संता निरावृत्तीच्या आधारात थोडे दिसांच्या एका वर्षात सोडवता त्याच्या वैश्वमान तुऱ्या कर तस्तात्मान सुस्तीकायन सुसून आणि अग्नेचे नितळपण कथाभेद सांभाळून आमकां कृपा जोडली नमानरी कृपा करुदे सुरुजे सनाता श्रेयामिते दुसरे वसुदे पॉट दुसरीचे दिस आनंदरी संता पद्माशया सर्व समोर असतानाच आजा पामी दिसताना पावर तुझ्या बापायचो विरोध बचाव केलोय अपमान केल्ल्यान बसून आणि दुश्मनाचो असो मोग करून आमकां कृपा जोडली नमानरी कृपा करुदे सुरुजे सनाता श्रेयामिते दुसरे वसुदे पॉट दुसरीचे दिस आनंदरी संता तुझ्या पापण्याने सकल जन्मयवरी सवार बेलेसान आणि पाटक्यान बरे वाटेक तुवें भक्तिले सगळ्या काळजान देवाचे भरकर आमकां सगळ्यांच देवाक आमकां कृपा जोडली नमानरी कृपा करुदे सुरुजे सनाता श्रेयामिते दुसरे आणि सुदे पॉट दुसरीचे दिस आनंदरी संता तुझ्या तालुका परी सगळे तुझे जेणे अपने बचाव करून वापरलोय किमान विश्वास वाटताना तुवें पडले बरीस आमी जेजू पडो आणि तुझ्या सनाता सुस्तांचे सुख भोगून आमकां पवन कर
beri sangka dalam keadilan rohnya dari asaliannya. Ani kau tuh pakai yang menentukan sebagai kita berapa serikan nama kante menjawab yang boleh saya seperti Maria Marika maka zondi nama Maria bukan berde solusi semata Sriam Bida Dusule Wasude Pada Gusti Jaya Paksa Bida bersama Ketika Mencoba Paksa Kica Tujana Kubisa Tujaya Santa yang Tujuh Serga Serga Tujuh Samsana Sama Nama Maria bukan berde Tujaya Samata Sriam Bida Dusule Wasude Pada Gusti Jaya Jadi Kristus adalah Yesusnya. Santa Antonia Mapanso Benedicta. Waktunya seperti selanjutnya Deva bagi botol Antoni kami tujuh projek yang koto pesandar anitija bersani kolmonda sabdilon Kristus jenis jiwa kami sambatan kajalaran seorang maran yang sudashi ani seorang jabat kau ini sayang Indonesia amkam bawakar Kristus Sunia Marika Yesus berkata,